मुद्द्याचेर जे आसा आमच्या देवळाच्या सहभोंवतणी जी जागा आसा आनी जे परब फॅमिली जी आमकां त्रास करतात आमच्या देवळाचे फुडली जागा तेंच्यांनी ब्लॉक केल्ली आसा कितें वाट ब्लॉक केल्ली आहा ट्रेडिशनल वाट जी 500 वर्सां पर्यंत आमचे जे आजे पणजे जे आसलेले ते यूज करताले आमचो जो टॉयलेट आसलो बायलां खातीर तोय टॉयलेट तेंच्यांनी ब्लॉक केल्लो आसा तेजे खातीर बायलांक भरपूर असुविधा जातलेली आसा आनी आमी हे सगळे आमचे जे हे आसा कंप्लेंट्स आसा ती आमी CMा कडेन रिप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा आनी CMान आमकां एश्युरन्स दिल्लो आसा की आपूण बेगीनच्या बेगीन आमची जी ट्रेडिशनल जी वाट जी आसा ती आपूण ओपन करता आशिल्ली कितें आनी हो मुद्दो एडवोकेट कार्लोस फेर्राव ते पेरेरा तेणेनूय आल्दोचो MLA तो तेणेनूय हो 0 hours तेणेन इशू रेज केल्लो आनी एसेंब्लीन पासून CMान सांगलेलें आसा की आपूण हो इशू बेगीनच्या बेगीन सॉर्ट आवट करता पूण आयज पर्यंत आमकां अजून हो इशू सॉर्ट आवट करूंक ना आनी तेज्या खातीर कशें आसा की तेज्या खातीर आमी आमचे जितके महाजन आसा जे खारवी समाजाचे जे बाकीचे जे महाजन आसा तेंच्या खातीर आनी तांकां हे कळपाक लागून आयचो प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्लो आसा आनी सगळ्यांनी आमकां सहभाग करपाचे आनी जितके आमचो जे देवळा सायडीक जी इलिगलिटी चल्लेली आसा जे जागे विकण्याचो प्रयत्न चल्लेलो आसा देवळाचो किंवा ब्राह्मणाची आमची ब्राह्मण राष्ट्रोळी ब्राह्मणाची वाट बसून बंद केल्ली आसा जे 500 वर्सां जे आमचे आजे पणजे जे यूज केल्ले आसा जागो जो आसा तो आयज जागो आमकां हे करता आमचे कडेन इल्लिगली आमचे कडल्यान ते हे करून आपल्या प्रेशराचेर एडमिनिस्ट्रेटीव प्रेशराचेर ते हे करून आमकां हे करता सगळो हो जागो ते आपल्याच्या नांवार करूंक सोदतात आनी हो जागो तो विकूंक सोदता सो बेगीनच्या बेगीन CMान आनी बाकीचे जितके जे एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालपाचें सायटीचेर येवपाचें आनी लिगली कितें डॉक्युमेंट्स आसा नासा तेजेर तेंच्यांनी सगळे कारवाई करून आनी जे इलिगली जाल्ली आसा ह्या जाग्याचेर लागून तेजेर तेंच्यांनी कारवाई करून बेगीच्या बेगीन CMान देवळाचे तर्फे एक फेवरेबल डिसिजन दिवपाचें आनी तशेंच हांव जस्टीस म्हणटा हांव BJP हिंदू समाजाचे हेजेर जस्टीस करतलो इतक्या वर्सांचेर देवळाचेर नांगर हाडचो ना कितें आनी हे हांव CMा कडेन वचून मागता आमच्या महाजना तर्फे की बेगीनच्या बेगीन CMान हे सॉर्ट आवट करपाचें कित्याक आमचे खुबशे प्रोग्राम येवपाचे आसा आमची जात्रा येवपाची आहा वाडदिसाचे आमचे येवपाचे आसा आनी जे बायलांक असुविधा जाता आयज कितें ते बायलां खातीर आनी हे बाकीचे जे तेंच्यांनी इलिगलिटीज केल्ली आसा देवळाच्या सायड भोंवतणी ते काडपाक बेगीनच्या बेगीन CMान हितून आपले पर्सनल हे करपाचो इंट्रस्ट लक्ष घालपाचो हितून आनी बेगीनच्या बेगीन हो सॉर्ट आवट करपाचो आनी देवळाचे तर्फे हेजेर फेवरेबल एक डिसिजन दिवपाचें धन्यवाद। हांव प्रेरणा मुखाडे उलयतां आमचे हांगा टॉयलेट बंद केल्ली आसा आनी आमकां त्या खातीर असुविधा जाता हांगा आमची म्हाजी मां येयल्ली आसा जाणटी आसा सगळे जाणां तांकां टॉयलेटीन वचपाक मेळना सो मातशी ओपन करून दिवपाची आमी CM सरा कडेन वचून गेल्ली आमचे मातशे प्रॉब्लेम सॉल्व कर म्हणून CMान अजुनूय हेजेर लक्ष घालूंक ना आमचे आतां प्रॉब्लेम खूब जाता आमकां टॉयलेटीक वचपाचो CMान अजून आमचे तशें मातशें हे आमकां हे असुविधा जाता ते प्रॉब्लेम सॉल्व कर म्हणून सांगलेले CM अजून लक्ष घालून पळोवंक ना केन्नातून बंद ना ती टॉयलेट आतां जाली कितले 15 दीस जाले आनी कोणा हां मम्मीसून येयलें आतां मातशें पांया पडून आमी चिंतता की मातशें वॉशरुमान वचूंक जाय जाल्यार ते वॉशरूम आमी यूज करूंक शकना तर CMा कडेन हीच रिक्वेस्ट आसा की मातशें पळय आनी वॉशरूम मातशें बांदून